दवल्ली वाठारांत सॉमिलाक भयंकर उजो लागून सुमार 50 लाखांचे नुकसान। दवल्ली आशिल्ल्या गोलक्ष्मी ह्या सॉमिलाक रातच्या उसरा अचानक उजो लागून लाकडाचो मोठ्या प्रमाणात स्टॉक मशीन हे सगळें जळून खाक जाल्ल्याचे मुखार येता। घटनेची माहिती मेळटाच अग्निशमन दलाच्या जवानांनी घटनास्थळार धांव घेतली आणि उजो नियंत्रणात हाडपाचे प्रयत्न सुरू केले। ह्या उज्यान सुमार 50 लाखांचे नुकसान जाला। मात हो उजो नेमको कित्याक लागिल्लो हें अजून स्पश्ट जाल्लें ना। 246 आमकां येयलेलें हिंदोना गांवोली हे 100 मिल आहा 100 मिल उदक लागला म्हणून सो आमी इमिजिएटली येयले आनी फायर फायटींग स्टार्ट केलें फ्रॉम मडगांव फायर स्टेशन पयली गाडी तो सारको सुगर पेट्रोल लागलेलो ते सांगता हें सगळें फॉर्म जाल्लेलें हे तेंचे सगळें घेवन येयले कितें 100 मिल 100 मिलाक उदक पेट्टा आनी सगळें तेच्या मदेर आनी ती मशिनरी मोल्डिंग करपाची मशिनरी हाडिल्ली भितर आनी सगळें मदेर सगळे मोटराचे घराक यूज करपाचे सगळे कांबयो अशे सगळे काडलेले आसा तेंचे लायसन्स घेतले आनी आमी अख्खे सावताची गाडी घालता बेळगां उकडले सावड्डे मडगांव फोंडा आनी इवन हेडक्वॉर्टर्सान गाडी हाडला आनी फायर फायटींग जालें सगळे 100 गाडयो आनी 5 गाडयो भरून हाडून मारल्या एक अंडर काडलो आनी फायर फायटींग इन प्रोग्रेस कितले लागलो उजो लागलो 246 तुमकां कॉल येयले 246 फ्रॉम हेडक्वॉर्टर 1 फायर कंट्रोल रूम आसा कॉल